भारतीय जनता पार्टी का निलेश काबरा तुम आगे बढ़ो, निलेश काबरा तुम आगे बढ़ो, सिद्धार्थ देसाई तुम आगे बढ़ो, सिद्धार्थ देसाई तुम आगे बढ़ो। सकाळी आम्ही बूथ नंबर 2 जो आमचो बाग श्रवण आणि धोडयाळ वाठार आसा हो चालू केलो आणि चालू करता आसतना आम्ही बूथ नंबर 3 घेतिल्लो आणि अर्धवट खंय तरी आमी बूथ नंबर 3 केल्लो आसा। लोकांची उत्कट अशी आमकां प्रतिसाद लागता आसतना लोकांचे आमी हास्यमय अशें पळयता आसतना आमी आयज आमी प्रचार आमी सकाळचे 150 लोकांनी प्रचार चालू केल्लो। खंय पावता पावता आमची ती संख्या आमच्या 250 लोकांच्या वयर गेल्ली आसा। एक दाखोवन दिता की सिद्धार्थ बाबाचे फाटले 5 वर्साचो जो कार्यकाळ आशिल्लो त्या कार्यकाळाचो आमी कामाची जी सांगती आनी पावती प्रत्येक वाठारांत तेणें दिल्ली आसा। आमी सेल्डे पंचायतीचो झडपी उलयता आसतना आमी झडपीचो तेजो 3 पंचायती येता, एक असोल्डा पंचायत, सेल्डे पंचायत आनी म्हाका दिसता आवेडे कोटंबी पंचायत। आनी हे तिनूय पंचायतीचो समावेश करता आसतना तेणें प्रत्येक वाठारांतल्यान आपल्या पटी कितें जाता तो समान न्याय दिल्ले आसा। आमी पळयताले की झडपी आसताले सगळे करताले, पण खंय तरी तेजे झडपीचे नेक्स्ट लेवलान आयज सिद्धार्थ बाबान ही सगळी कामां करता आसता केल्ली आसा। आनी म्हाका दिसता काम करता आसतना खंय तरी ताका एक सांगत जाय पडटा, आदार जाय पडटा। आमच्या मानाधीक आमदार निलेश बाब काब्रालान ही ती बऱ्यापैकी ताका वेळोवेळी दिल्ली आसा। वेळोवेळी जितले भागातले पंच आशिल्ले तितल्या भागातले पंचाचे ताणें वेळोवेळी मार्गदर्शन घेतिल्लें आसा। आनी खास करून सिद्धार्थ बाबान ती हांव सगळे मिटिंगेन एकच सांगता की कसलो डेव्हलपमेंट जेन्ना करता तेन्ना डेव्हलपमेंटाची लोकांची मान्यताय जाय पडटा। आणि शेवटी कितें आसा लोकांची मान्यताय आसना तो डेव्हलपमेंट फुडें वचना। आज प्रत्येक वाठारांतल्यान डेव्हलपमेंट हे डेव्हलपमेंट विथ कन्सेंट तेणें केल्लो आसा आनी ती करून तो लोकांच्या मुखार फुडें गेल्लो आसा। आनी आयज आमी ती उत्तम अशी ताका प्रतिसाद पळयता। फाटले 13 ते 14 वर्साचो अनुभव हांव घेता आसतना आमी सतत आमचे आमदार निलेश बाब काब्राला बरोबर आसा आणि निलेश बाब काब्रालाचो पुराय वाठार जो आसा तो वाठार तो सगळ्या लोकांची संमती घेवन पुराय आपल्या भशेन जाता तशी तो काम करता। आणि काम करता आसतना खंय तरी आमी आयज लोकांच्या दारां वता आसतना मुद्दम लोकांची ग्रिवन्सीस लोकांचे प्रॉब्लेम आयकुपाक आनी जेन्ना तूं वता तेन्ना लोकांचे आनी एक तास भर पडटा ती कामां करपाची आनी ती कामां कशी फुडें व्हरपाची। आयज आमदार तुमच्या प्रत्येक नांवान वळखता, गांवान वळखता आनी हें करता आसतना म्हाका याद येता फाटले एक वर्सभर पयलीं आमी वर्स जावना पण एक 9-10 म्हयने पयलीं आमी ह्याच वाठारान जेन्ना हांव मंडळ अध्यक्ष जालो आमदारान खंय तरी चिंतलें की पुराय कुडचडीचो मतदारसंघाचो बूथ वायज दौरो करता आनी दौरो करता आसतना खंय तरी आमदार तुमच्या वाठाराक परतून एकदा संद मेळटा एक तुमच्या मुखार येवपाक। आमदार सदांच ऑफिसान अवेलेबल आसता, सदांच फोनाचेर तुमचो रिस्पॉन्स घेता, पण खंय तरी त्या वाठारान त्या दारांक परतून पावन तुमची समस्या जाणून घेवपाक आयज आमदार परतून एकदा आपलो वेळांतलो वेळ काढून आपल्या प्रत्येक घरोघरी आमचो सिद्धार्थ बाबाचो आयज प्रचार करता आसतना वेळोवेळी तुमची समस्या तो टायम काढून जाणून घेता। हेच आमच्या आमदाराचे म्हत्व आसा, हेच आमचो आमदाराचो उद्देश आसा। हांव थोडक्यान म्हाजें भाशण संपयतलो पण ताचे पयलीं एक सांगूंक सोदता की झडपीची निवडणूक ही 20 डिसेंबराक जाहीर जाल्ली आसा आनी 22 डिसेंबरान हो आमचो निकाल लागतलो। खास करून बूथ नंबर 3 हो आमचो म्हाका दिसता कुडचडे मतदारसंघाचो एक बॅकबोन असो बूथ नंबर 3 जो वाठार आमी बेतकातर धरून गांववाडा धरून करता हो मुख्य असो बॅकबोन। कित्याक जेन्ना 2022 जेन्ना आमी इलेक्शन जेन्ना केल्लें हांगासर कुडचडे मतदारसंघाचें तेन्ना बूथ नंबर 3 आमकां ही हायस्ट लीड दिल्ली आसा आनी पयली ताळी तेंची फावो तुमकां जाता। त्या प्रत्येक इलेक्शन जेन्ना केन्ना बूथ नंबर 3 जेन्ना आमी उगडयता तेन्ना आमकां भरमसाट असो मेळटा आनी ते कित्याक ते तुमच्या आशिर्वादान तुमच्या सपोर्टान जो मोग तुमी आमच्या आमदाराक दिल्लो आसा, जो मोग तुमी आमकां दिल्लो आसा पंचायती मेंबराक, जो मोग तुमी झडपीक दिल्लो आसा तो झडपीक मोग तुमी तुमच्या मतांतल्यान करता। हांव बूथ नंबर 3 जेन्ना आमी 22 तारखेक जेन्ना आमी मतपेटी फोडटाले तेन्ना परतून एकदा जो तुमी मोग आमकां वेळोवेळी दिल्लो आसा तो मोग तुमी परतून एकदा भरघोस अशी मतां जी आसा आमकां हे बूथ नंबर 3 मेळटले। आयज आमी जेन्ना अशें म्हटलें की ऑपोजिशन पार्टीचो खंय तरी आयज पर्यंत कॅन्डिडेट डिक्लेअर जालो ना, एकच जाल्लें आसा प्रायम पार्टी काँग्रेस खंय तरी कॅन्डिडेट आयज पर्यंत डिक्लेअर हें सिद्ध कित्याक करता हें सिद्ध आमच्या आमदाराचें काम फाटले 13-14 वर्साचे फाटले आमचे झडपीचें काम, आमचे पंचायत मेंबराचें सगळें टॉनी बाबाचें काम, ह्या वाठारांतले जे कामां आसा तितली पंचायत एक दाखोवन कितें दिता की खंय तरी हांगासर आयज ऑपोजिशन खंय तरी ना। एक कितें आसा जेन्ना तूं कामां पावता लोकां मुखार तेन्ना ऑपोजिशन कितें सांगतो येतलो। आयज ऑपोजिशनाक खंय तरी एक मुद्दो ना खंयी सांगपाक की खंय तरी आमी कमी पडटा तुमी आमकां सांगपाक आमकां सक्षम आसा, आमी कमी पडटा ती कामां आमी फाटल्या 1.5 वर्स आमच्या आमदाराचे आसा। तेय आमदार आमचो फुडें 1.5 वर्सां तितली कामां रखडलेली आसा कोणाची ही प्रामुख्यान आसा। प्रामुख्यान म्हाका दिसता प्रत्येकाच्या एक मनान खंत आसता की ह्या वाठारांत आपलो खंय तरी जॉब जावचो।
जॉब खुबशा आमदारान केल्ले आसा तेजेर वचपाना पलीकडे कितें आमदार संबोधीत करतलो तुमकां हें करपाक प्रत्येकाक दिसता, पूण आमी सगळ्यांनी तितलोच प्रयत्न करपाक की आमचोय प्रयत्न आमी त्या लेवलाक वयतले आनी तें सगळें करून दाखयतले. हांव चड टायम घेना, परतून एकदां तुमी सगळ्यांनी 20 डिसेंबराक प्रत्येकानी प्रचार करता आसतना सगळ्यांक भायर काडपाक पडटलें आनी जी बुथार तुमी वेळोवेळी ह्या बुथार लीड दिल्ली आसा ते परतून एकदां तुमी तशीच हांगासर हो बुथ स्थापन करून दवरतले आनी तशीच काबीज करतली आनी सगळ्यांक परतून एकदां तुमकां सगळ्यांक हांगासर शॉर्ट टायमा भितर जमली आनी सगळ्यांक परतून एकदां देव बरें करूं म्हणटा. जितले आमी घरा उरल्या ते फाल्यां आमी परतून चालू करपाचें आमचें आसा. सगळ्यांक परतून देव बरें. सगळ्यांक हिंगा जमिल्ल्याक माये मोगाचो नमस्कार. दत्तराया नमन करून आमचे मास्तर आशिल्ले कुडचड्याचे आमदार सर निलेश काब्राल, म्हजे बरे इश्ट वायस चेअरपर्सन झेडपीचे आदले बाब सिद्धार्थ, आवेडेचे पंच बाब सिद्धार्थ कालेकर, म्हजे बरे इश्ट आदले डेप्युटी सरपंच बाब सुशांत नाईक, तशेंच बाब सुभाष आनी अध्यक्ष म्हजो बरो इश्ट म्हळ्यार सारको बरो इश्ट आनी यंग अध्यक्ष बाब मनोज नाईक, तशेंच हे देवस्थानाचे अध्यक्ष बाब साईदीप. कांय ना मुगे आनी कांय उलोवपाक दवरलो ना तेणी. म्हाका दिसता मनोजान सगळीं सांगलां आनी सुशांत बाबांनी सांगलां. कांय ना, आमकां एक बरो कॅन्डिडेट मेळ्ळो आसा. कांय ना, सगल्यांनी येता त्या 20 तारखेर माये मोगान कांय बाप भय धुवून नासतना येवन बाब सिद्धार्थ बाब भोवमतांनी जैतिवंत करचो हें म्हज्या मोगाच्या लोकांचे लागीं मागणें. जशें मनोज बाबान म्हणलां गेले ते पार्टी कॉन्स्टिट्युन्सीक चडान चड बूथ हो लीड आशिल्लो, आमदाराकूय खबर आहा. आनीक पार्टी मनोजानी उगडास करून दिला, हांवूय करून दिता. सो हेय पार्टी सिद्धार्थ बाबा बऱ्या मतांनी जैतिवंत करचो म्हणून हांव मागतां. थँक्यू. देव दत्तात्रयाक नमन करून आयच्या आमच्या मिटिंगेक आमचे मदीं आसा आमचे सगळ्याचे लाडके आमदार श्री निलेश बाब काब्राल, तशेंच आमचे कुडचड्याचे मंडळाचे अध्यक्ष आमचे मनोज बाब, आमचे ह्या वाठाराचे पंच आनी आदले आमचे सरपंच म्हाजो इश्ट टोनी बाब, आमचे अवेडेचे पंच मेंबर सिद्धार्थ कालेकार, आमचो आदलो पंच मेंबर सुशांत बाब, आमचे देवस्थानाचे प्रेसिडेंट साईदीप बाब, जमिल्ले सगळे म्हजे मोगाळ भावनान भयणीनो. खऱ्यांनी उमेद जाता आनी देव बरें करूं म्हणटा तुमकां, कित्याक आयज म्हाका भारतीय जनता पक्षान परत टिकेट दिली आनी हें म्हाका दिसता आयज सगळे तुमचो सगळ्यांचो आशिर्वाद आनी तुमी सगळ्यांनी काम करपाची एक संदी दिल्ली. त्या संदेक म्हाका दिसता आयज तुमचे सगळ्यांच्या आशिर्वाद आनी संदेचें फळ म्हाका दिसता आयज तुमकां परत एकदां म्हाजो काम करपाक म्हाका एक संदी तुमी आनी भारतीय जनता पक्षान दिली. त्या खातीर हांव आमच्या भारतीय जनता पक्षाचे आमचे प्रेसिडेंट दामू नायक, तशेंच आमचे दोतोर प्रमोद सावंत, भारतीय जनता पक्षाचे सगळे पदाधिकारी, आमचे आमदार श्री निलेश बाब काब्राल, आमचे प्रेसिडेंट मनोज बाब आनी सगळे आमचे पंच मेंबर आनी तिनूय पंचायतीचे सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आयज तुमकां खबर आसा की 5 वर्सां फाटीं जेन्ना सुद्दां आमी हांव उमेदवारी भरली आनी जेन्ना आमी त्या टायमार सुद्दां आमी डोर टू डोर केल्लें आनी आयज परत जेन्ना आमी उमेदवारी मेळ्ळी तेन्ना सुद्दां आमी बसले आनी आमी वेगळे तरेन आयज कशें करया ह्या हातूंतल्यान हें जालें. पूण तेन्ना सुद्दां सगळ्यांचो आमचो सूर आसलो की आमी परतून एकदां आयज घराक वचोन आमी जें काम केल्लें 5 वर्सां आनी परत आमी 5 वर्सां कितें करपाक शकता तो विचार आमी लोकांचो घेवन आमी फुडें वचप हें गरजेचें आसा. आनी त्या खातीर आमी डोर टू डोर हें आमी आयज कॅम्पेन स्टार्ट केलें आनी खऱ्यांनी देव बरें करूं म्हणटा की इतलो प्रतिसाद मोठो आसतलो हें आमी सुद्दां चिंतलें नासलें. तितलो मोठो प्रतिसाद हो आसा आनी हो प्रतिसाद पळयत जाल्यार म्हाका दिसता आमी 5 वर्सां तुमी आमकां खुर्चेर बसयतात आनी तुमी जेन्ना आशा धरतात की ही बरी कामां जी जावपाक जाय, ही मनांतली कामां ही जावपाक जाय, ती खंय तरी आमी करपाक म्हाका दिसता सफल जाले. हें आमी तुमकां तुमचो प्रतिसाद पळोवन आनी तुमचो जो हें पळोवन आमकां दिसता की आमी खंय तरी तें करपाक पावले अशें म्हणून. हांव खऱ्यांनी तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आज जिल्हा पंचायत म्हणटा आसतना आमचे हेजलबाई जेन्ना आसले तेन्ना खऱ्यांनी बरी कामां केली आनी त्याच बरोबर आमचो टोनी बाब आसा तेंचोय बी साथ म्हाका दिसता 5 वर्सां एक बरी लागलो. आमचो मनोज बाब आसा, आमचो सुशांत बाब आसा, सगळ्यांचे पंचायतीचे असोल्डा पंचायतीचे म्हाका बरो साथ लागलो आनी त्या खातीर आमच्या आमदाराच्या सहकार्यान आमी कितलीशींच असोल्ड्या पंचायतीक आमची कामां करपाक पावली. त्या मदीं आमी एक बऱ्यांतले बरें काम करपाक तुमच्या आशिर्वादान पावले. म्हाका दिसता चिल्ड्रन पार्क पावले, ज्या आज सुद्दां भुरगीं जेन्ना वतात जेन्ना लोक बसतात तेन्ना खऱ्यांनी बरें दिसता.
आनी एक उमेद जाता की आमी एक बरे तुमी जेन्ना खुर्चेर बसयल्ले पयशे बरे युटिलायज करपा खातीर एक आशा आसली ती आज बरी युटिलायज जाली. आज कितलेशेच गोश्टी कडेन भोंवता आसतना म्हाका आमी वर्धापनाक वता, आमी बाकीच्या कडेन वता तेन्ना हांव सदांच पळयतालो की आमच्या ज्या ज्या जाग्यार वता तेन्ना माटो घालपाक पडटालो आनी माटो घालून म्हाका दिसता कितलेशेच खर्च जावप देवस्थानाचे पयशे आनी ते खंय तरी कमी करपाक हांवें मॅक्झिमम कडेन हांवें त्या जाग्यांनी आयज शेडी स्टार्ट केल्यो आनी ते शेडी घातल्यो आनी आयज पळोवपाक मेळटा की ती त्या जाग्यार वर्धापनाक जो खर्च जातालो तो कितलोसोच कमी जालो. आनी त्या शेडीक हांव तुमकां सांगता मुद्दम हवेडे आमी शेड घातला, आमी शिवनगर शेड घातला आनी बाकीच्या कडेन आमी शेडली सुद्दां शेड घातली. त्या शेडीक आज मल्टीयूज असो जाता कित्याक पळोवपाक मेळटा की आमी त्या शेडीक ज्या ज्या भागांनी आयज म्हणल्यार दांडिया स्टार्ट नासले कित्याक तांकां दांडिया करपाक जागो नासलो त्या जाग्यांनी आयज दांडिया खेळटात, त्या जाग्यांनी आयज कल्चरल एक्टिविटी जाता, त्या शेडी भितर योगा क्लासीस जाता. हे पळोवन खऱ्यांनी बरें दिसता की जे लोकांची मागणी आसली आनी जे लोक मागताले ते आयज खरें करून दिवपाक मेळ्ळें आनी जे आमी केलां तेजो आयज बरो उपयोग जाता हे आयज पळोवन खऱ्यांनी बरें दिसता. ज्या आमच्या क्रेमेटोरियम आसले कितलेशे ते क्रेमेटोरियमाचें रिनोवेशन करपाक मेळ्ळें. आयज आमचे तिनूय तळी आसली ती तिनूय तळी ब्युटिफिकेशन करपाक मेळ्ळें. आयज आमचे मिनी स्पोर्ट्स एरिना गणेमड्डाक जे आज खऱ्यांनी भुरगे चारय स्पोर्ट्स जे आसा एक कडेन खेळटात. आज तिळामार आमचे क्रिकेट प्रॅक्टीस पीच जे आज भुरगे बरे तरेन खेळटात. कितलींशींच कामां जी आसा म्हाका दिसता तुमच्या सगळ्याच्या सहकार्यान करपाक मेळ्ळी. आज परतून एकदा आज टोनी बाबान सांगले की हो बूथ जो आसा लास्ट टायम सुद्दां आमी हायेस्ट सोडला, हायेस्ट हेजे लीड आयिल्ले आनी हांवें जेन्ना टोनी बाबाक मेळ्ळो आनी सांगलें तेन्ना तेणें परतूय तेच सांगलें की तूं कांयच टेन्शन घेनाका, हो लीड लास्ट टायम आयिल्लो तेज्याकी आनी चड मार्जिनान लीड येवन आमी दाखयतले आनी सगळ्याची जबाबदारी आपूण सांगता आनी सगळ्याचे मनाक कितें आसा तें सुद्दां आपूण सांगता अशें म्हूण सांगलें. एक खऱ्यांनी उमेद जाता आनी आशा आसा की हो जो आमचे विक्ट्री तुमचे जर तर पळयत जाल्यार मनांतली पळयत जाल्यार 100% आमचे भारतीय जनता पक्षाचे हे सीट जे विनींग हे आसाच पूण तरी आसतना हितून भितर तुमचो हो बूथ सगळ्यान हायेस्ट लीड आसचो अशें म्हाका मनांतल्यान दिसता आनी ते तुमी करतले ही म्हाका आशाय आसा. आनीक येणाऱ्या 20 तारखेक तुमचो सगळ्याचो सहकार्य जो आसा आपलो वोट तुमचो भारतीय जनता पक्षाच्या आमकां आसतलोच पूण बाकीचे जे आमचे सोयरे आसतात बाकीचे पंचायतीक दुसरे पंचायतीक कोणी वळखीचे आसतले बाकीचे लोक आसतले भायर जे आसतले ते हांगा ना आतां तांकां सगळ्यांक फोन करून कन्विन्स करात तेंचे फुडें उलयात आनी 20 तारखेक तांकां याद करून दियात की भारतीय जनता पक्षाच्या ह्या सिटार निवडून येवपा खातीर मत मारपा खातीर तुमी येवपाक जाय म्हणून. आनीक आतां आयज प्रचार करून गेले कितले दीस आसतले त्या दिसांनी तुमी सुद्दां तुमचो जो म्हाका दिसता वेळांतलो एक प्रेशियस वेळ जो आसा तो आमकां खंय तरी बाकी कडेन प्रचार चलता तेन्ना एक वर सुद्दां तुमची जर तर येवपा मेळ्ळें तुमचे प्रेजेन्स हे आमच्या खातीर खूब मोठे आसतले आनी ते तुमी बाकी कडेन बी प्रचार चलता तेन्ना येवचो आनी तुमचो दिवचो. आयज भारतीय जनता पक्षाचे इतली कामां करता तेन्ना आयज एक जाणून घेवपाक जाय आमी सगळे कडेन आमचो सरकार आसा आमचे आज आमदार आमच्या सरकाराचे आसा आमचे पंचायत आमचो पंच आमच्या सरकाराचो आमच्या जिल्हा पंचायत आमच्या सरकाराचे त्या खातीर ही बऱ्यांतली बरी कामां ही आमकां सगळे एक लायनीन आसा म्हणून करपाक मेळटा आनी अशेंच उरचे म्हणून हे जिल्हा पंचायतीचे सीट जे आसा ते भोव मोठे संख्येन जे आमी निवडून हाडपाची गरज आसा आनी ते करतले जाल्यार तुमचो जो बहुमूल्य टायम आसा आनी वेळ आसा आनी जो तुमचे मत आसा ते सगळे भारतीय जनता पक्षाक दिवपाचे आनी सीट निवडून हाडपाचे गरजेचे आसा. येणाऱ्या 20 तारखेक परतून एकदा तुमकां सगळ्या मनांतल्यान कळकळीची विनंती करता की तुमचे मत आनी बाकीच्या सगळ्या गांवचे आनी बाकीच्या बूथ नंबर 3 आनी बाकीचे तुमचे सगळ्या पंचायतीचे मत जे आसा भारतीय जनता पक्षाचे मारपाक तुमी मारचे आनी बाकीच्याक कन्विन्स करचे. आनीक आयच्या ह्या वेळार तुमी इतली संख्येन आयले 2 दीस जाले आमी भोंवतात पूण इतली संख्यान सकाळ फुडें आमी पावचे पयलीं म्हाका दिसता लोक सगळे पावल्ले आसा हे पळोवन खरें मन भरावन वता आनी तुमकां सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी अशेंच फुडें जे कॅम्पेन आसा ते आमचे चालू उरचे तुमचे भोव सगळ्यांक मेळोन. फाल्यां आमचे सकाळ फुडें आमी परत गांवाक साकून स्टार्ट करतले 8:30 सुरू करतले आनी परत फुडें अशें वचत रावतले. तुमी परत फाल्यां सगळे जॉयन जावचे आनी हीच संख्या जी आसा हेज्याकी आनी वाडोवची आनीक लोकांक आपोवचे. ह्या वेळार म्हाका 2 उतरां उलोवपाक दिली मान सन्मान दिलो आनीक तुमची उपस्थिती पळोवन खऱ्यांनी मन भरावन गेले आनी देव बरें करूं म्हणटा तुमकां सगळ्याक जमिल्ल्याक
दोन उतरां उलोवपा दिली म्हणून. थँक्यू. जमलेल्या सगळ्यांक नमस्कार. दत्तात्रय देवाक नमन करून आयच्या ह्या स्थळाक आमी सगळे हांगा कोपरा पेटे मिटिंगेक तुमकां सगळ्यांक खबर आहा आमी कित्याक आसा. तरी आसतना सांगपाचें म्हत्व, आज आमी डोर टू डोर काम भोंवताले पूण खंय तरी कंप्लीट करूंक पावना. म्हणजे सकाळीं आमी खंय तरी काबार केला थंय चालू करून 8:30 आमी फाल्यां चालू करतले. पूण घर ही बूथ नंबर 3 आमचो म्हणटा हांगा काबार जाता ताका आमी फाल्यां परतून सकाळीं चालू करतले. लोकांक म्हणटले की थंय घरान गेले आनी आमचे कडेन घरा येवं ना अशें ना. सो सकाळीं 8:30 परतून चालू करून ती घरां कंप्लीट करतले. पूण आयच्या ह्या कोपरा मिटिंगेक आमचो ZP कॅन्डिडेट सिद्धार्थ बाब गांवस देसाय, तशेंच ह्या वाठाराचो पंच टोनी बाब फेर्नांदीस, तसोच मंडळ अध्यक्ष मनोज बाब नायक, तसोच आमचो आवेडे पंचायतीचो पंच मेंबर खालेकर बाब, तशेंच आदले पंच मेंबर सुशांत बाब, आदलो पंच मेंबर सुभाष बाब, तशेंच आमचो ह्या देवस्थानाचो अध्यक्ष सायदीप बाब, जमलेले सगळे वाठाराचे मोगाळ भवानी भयणींनो. म्हाका सिद्धार्थाक सांगला आनी हांवें सांगपाची गरज ना, पूण तरी आसतना 1-2-3 वस्तू सांगता. 5 वर्सां पयलीं 2020 हें जें आज इलेक्शन डिसेंबरांत जाता तें 22 मार्चाक जावपाचें आशिल्लें आनी 20 मार्चाक कोवीड जर जाल्लें तें आख्खे देशाचें लॉकडावन केलें आनी तें इलेक्शन मागीर 7-8 म्हयने कोविडा टायमार फुडें वचून मागीर डिसेंबरांत जालें. हें आमकां लक्षांत कितें हाडूंक जाय, कित्याक तेन्ना जेन्ना कोवीड जाल्लें तेन्ना कोण आमी घरा रावना. सिद्धार्थ बाब आमी सगळे कशे आमचे कडेन जाता ते भशेन आमी लोकांक हेल्प करपाचो प्रयत्न केलो. तशेंच आमचे मदले बरे मागपी आमचे खुबशे आमचे मदले कोविडा खातीर ना जाले. पूण ह्यो गोश्टी हांव कित्याक सांगता की जशी 5 वर्सां कशी गेली आमी फाटीं कितें जालें सगळें विसरता. सो आतां हे 5 वर्सान जेन्ना तुमी सगळ्यांनी आमी सगळ्यांनी भारतीय जनता पार्टीचे कमळाचे शिक्का मारून सिद्धार्थ बाबाक ऑलमोस्ट 1860 निवडून दिलो आनी हो बूथ जो टोनी बाबान सांगला की लीड आशिल्लो तो आतां हें काम करपाक आमकां सिद्धार्थ बाब परतून जाय म्हूण आमी आज सगळे हांगा येयल्ले आसा. आनी तेजे खातीर विनंती करता सगळ्यां कडेन एक कडेन की येता ते 20 तारखेक आमी परतून हांगा पावचे ना, कित्याक आतां अशें भोंवता म्हणून आमकां 20 तारीख जातली. सो येता ते 20 तारखेक आमी कमळाचे शिक्को मारून, आतां शिक्को कितें म्हणटा बोटां ना आतां जशें सुशांतान सांगलां आतां बॅलेट पेपर आसतलो. 2-3 कॅन्डिडेट आसले हांव कितले आतां पासून 2 जाण जाले, फुडें कितें खबर ना. पूण शिक्को मारपाक जो आसा तो कमळाचे मारचो असो विनंती करपाक येयले आनी सिद्धार्थ बाबाक परतून निवडून जी तेजी संकल्पना तेणें कामाची घेतलेली ती पुराय करपाक आनी 5 वर्सां ही ताका दिवची अशी विनंती करपाक आमी सगळे हांगा येयल्ले आसा. आज काम करता तेन्ना हांव इतलेंच मागता की तुमचो रस्तो टोनी बाबान चालू केला खुबशी गोश्टी. हे 2-3 म्हयन्या भितर सगळे हॉटमिक्स जावन वयतले, सगळे रस्ते बरे जातले, परतून फोडपाचें आसचें ना कित्याक हांगा आनी व्हडलेशें काम ना. आनी जी आमी सांगलां की भारतीय जनता पार्टीचो केंद्रान सरकार, भारतीय जनता पार्टीचो गोंयान सरकार आनी भारतीय जनता पार्टीचो ZP जातरी तशेंच पंच सदस्य जे आमचे भारतीय जनता पार्टीचे आसा आमी सगळे मेळून तुमचे सेवे खातीर कामां करपाक येता. हांव म्हणना की 100% कामां जाता अशें न्ही, आमी काय देव मनीस न्ही, कोणूय हांगा देव मनीस न्ही, पूण आमचे कांय चुकी जाता आसतल्यो. पूण चुकी जाता तेन्ना तुमकां अधिकार आसा आमकां सांगपाक. हांव सांगपाक येयला कित्याक म्हजें म्हणटा इलेक्शन आनी एक वर्स 2-3 म्हयने आसतले, म्हणजे 13-14 म्हयने आसतले. पूण हांव कित्याक सांगता, भारतीय जनता पार्टीचे आमी सगळे तुमचे खातीर निवडून दिल्ले पंच जावं ZP जावं हांव जावं जाल्यार आमी तुमचे खातीर काम करता. आनी आज जशें आमी आज हांगा येयले सांगपाक की 20 तारखेक सिद्धार्थ बाबाक निवडून दिवपाक आमी वयतरी हांगा अप्रचार करपाक खूब लोक येतले आनी हे अप्रचार ना पडपाक हे तुमकां सांगता. कित्याक अप्रचार करपाक 2 मिनटां पुरो. आज फेसबूक WhatsApp आनी कितें नाकाल्ले विशय घालता. हांव सदांच सांगता की आमचे कडेन आतां मोबायल हो बरो, पूण जेन्ना कोण कितें अप्रचार घालपाक जाय तो रोखडो स्प्रेड जाता, बरे कामाक फुडें वचना. पूण तुमकां सगळ्यांक अधिकार आसा. म्हाका दिसता म्हजो नंबर, टोनीचो नंबर, सिद्धार्थ बाबाचो नंबर, पनाजीचो नंबर तुमचे कडेन सगळे कडेन आसा. विचारा कित्याक आज पांय ओडपाची संवय जाल्या लोकांक थोड्यांक भायल्यांक कांयच करना. पूण हे इलेक्शना टायमार म्हाका फक्त पांय ओडपाक म्हणजे एका कसो कमी करप
सिद्धार्थाक कशी कमी करप, निलेश काब्रालाक कशी कमी करप, हेच विचारान मागीर खंय ना खंय दुश्मन करपाचो प्रयत्न करता. सो तेजे खातीर हांव तुमचे कडेन विनंती करता की आज आम्हा येयल्ले आसा. फाल्यां सकाळी 8:30 जी घरां आमी भोवना ती पोतून भोंवतले. पूण 20 तारखे पयलीं खंय जर तुमकां दिसता खंय तरी आमचें चुकलां तर तुमकां सांगपाचो हक्क आसा, विचारपाचो हक्क आसा, हें सांगपाक गेल्ले आसा. 5 वर्सां सिद्धार्थ बाबान बरी कामां केलीं आनी ही कामां फुडें वयता तेन्ना फुडलीं 5 वर्सां ताका दिवची अशी विनंती करपाक आमी येयल्ले आसा. आनी जे जे विशय आमी आज मांडटा, जे जे विशय आमी सांगता, हे विचार जे आसा म्हाका दिसता तुमच्या मनान आसतले. आनी हे मनान जेन्ना दवरता तेन्ना ही कामां जी सिद्धार्थ बाबान घेतल्या वा बाब तोनीन घेतल्या ह्या वाटाची, हांव तेंच्या वांगडा आसतलो हें सांगपाक येयल्लो आसा. आनी आज जशें हांवें सांगलां की आमदार जालो म्हूण हांव हिंदा हांगा येयत आसता. हांव म्हणना की सद्दां घरा कडेन आमी पावता, आज फाल्यां डोर टू 5 वर्सांनी येयले म्हणटा मागीर तुमी. आमी तरी दारांनी पावना, पूण कसले तरी कार्यक्रमाक आमी एकमेकांक सांगून, जशें मनोज बाबान सांगलें, फाटले मनोज बाब जेन्ना भारतीय जनता पार्टीचो अध्यक्ष जालो हे कुडचड्या ब्लॉकाचो, आमी सगळे बुथार पावले. खंयचे ना निमतान आमी भोंवता, मे बी घरा पावना आसतले कित्याक मतदारसंघ केदो व्हडलो, सगळ्यांक अशें भोंवपाक मेळना. पूण आज हे निमित घेवन आज हांव डोर टू डोर करता. कितें कितें विशय दिसता ते तकलेन वयता, सो ते विशय सुटकारा कशे काडपाचे मेळता, लोकांक त्रास जायना तशें आमी फुडें वयता. आज अंडरग्रावंड केबलिंग करून बाकीचे विशय खुबशे गोष्टी फुडें वयता. तेन्ना एक लक्षात दवरचें की भारतीय जनता पार्टीचो आमदार, भारतीय जनता पार्टीचो झेडपी, भारतीय जनता पार्टीचो आमचो पंच, हे आमी सगळे तुमचे खातीर काम करपाक फुडें सरलेले आसा. आमचेर विश्वास दवरचो, आमचेर विश्वास दवरून, कित्याक आज सरकार भारतीय जनता पार्टीचे गोंयांत आसा, केंद्रान आसा. भारतीय जनता पार्टीचे गोंयांत सरकार आनी 13 म्हयने आसा, 13-14 म्हयने आसा. सेंट्रलाक भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराक आनी 3.5 वर्सां आसा. सो हांव कित्याक सांगता की आमचें मत, आमी म्हणटा एकूच मत, म्हज्या मतान कितें जावपाचें आहा अशें म्हणपाचें ना. म्हजें एक मत, सगळ्यांनी एक मत जर भारतीय जनता पार्टीचेर मारलें जाल्यार सगळीं मतां एक जावन आमी सिद्धार्थ बाबाक भरपूर मतांनी निवडून हाडूंक शकता. नाजाल्यार काय ना, आज सुटी 20 तारखेक सुटी आसतली, आमी सकाळी फुडें पिकनिका या वा मागीर खंय घरा खंय वचपाचो आशिल्लो तो वयता अशें ना करता. 20 तारखेचे एक मत हे कमळाचेर मारून आमच्या सिद्धार्थ बाबाक निवडून हाडपाचें काम आमचे सगळ्याचें आसतलें. आतां म्हजें मत तेका आसना, हांव पंचायतीन ना, म्हजें मत ना, म्हणजे म्युनिसिपालिटीन आसा, ते फुडें मागीर मार्चान आसतलें. पूण आतां तुमची मतां जी आसा, ही पंचायतीचे जी मतां आसा, एक मत सिद्धार्थ बाबाक मारचे अशें मागणी करपाक हांव तुमचे कडेन येयल्लो आसा. आज फुडें वयता तेन्ना एक लक्षात दिता की सिद्धार्थ बाब जावं टोनी बाब जावं मनोज बाब जे आमी काम करता हे तुमचे खातीर करता. पुतून कित्याक सांगता म्हणटा तो, हें पुतून सांगता म्हण पुतून सांगूंक पडटा. सांगूंक कित्याक पडटा, इतल्याच खातीर की ज्यो गोश्टी म्हाजे कडेन मागीर थोड्याची भुरग्याची अपेक्षा आसा ती फुडें व्हरपाचें काम म्हाजें आसतलें. थोड्याचें जाल्लें आसा, थोडें जावपाचें आसा. पूण हें करता तेन्ना विचार जेन्ना आमी म्हणटा हांवूच तें करूं शकता अशें हांव म्हणना, आमी सगळे करूं शकता असो विश्वास तुमकां आमी दिवंक शकता. जशें आज टोनी बाबान ऑलरेडी काम चालू केलां. आतां ते 2-3 म्हयन्यांनी सगळे रस्ते हॉटमिक्स जावन सगळे चकाचक जातले. आज लायटी बी घातल्या पळय चकाचक जाले. म्हणजे हांव कित्याक सांगता, हांगा जर डेव्हलपमेंट फुडें करपाक जाय, जो डेव्हलपमेंट आतांच म्हाका मनोज बाब सांगतलो, हांगा सायडीन मसणीचें काम आमचें उरलेलें आसा. आतां टोनीक सांगलां कितें करपाचें तें म्हाका दिसता हे 10-15 दिसां भितर आमी दोगूय मेळून तें काम कंप्लीट करून तुमकां ती आमी सुविधा दितले. ते मागीर झडपीक करपाक जाय म्हण अशें नाका, आमी दोगूय म्हणून तें करून दितलें हें आश्वासन दिता. तशेंच जी दुसऱ्यो गोश्टी कितें आसा, मनान जर तुमचें कितें आसा जाल्यार सांगचें अशी विनंती करता. टोनी बाबाक सांगचें, सिद्धार्थ बाबाक सांगचें, मनोज बाबाक सांगचें, म्हाकाय सांगचें आनी आमी हें करया. पूण आपणाचें मत हे खंय मारपाचें आसा हें तुमचे मनान उरपाक जाय. तुमचे आज शेजारी जर कोण तरी येवंक ना, फाल्यां तरी आमी घर तो घर करतलेच. पूण मत जें आसा हें कमळाचेर 20 तारखेक मारपाक जाय. हे सगळ्यांनी तुमी मारचें अशी विनंती करता आनी मागणी करता. सिद्धार्थ बाबाक परतून झेडपीक आमी निवडून दिवचे हे सगळ्यांनी तुमी काम करूंक पडटलें. कित्याक आज हे मिटींग जातली परतून हे भितर आमी पावचे ना. आमकां भोंवता आमचो आवडे पावता म्हणल्यार आमचो 20 तारखेक सोंपली. म्हूण तुमकां सांगता की आमी सांगलें म्हूण जावचें ना.
तुम्ही विचारान धरून आपणाचे जे रोल आसा हे वाठाराचो तुजो रोल आसा हो कमळाचे शिक्को मारपाक तुम्ही सगळ्यांनी सांगूंक पडटा ह्या वाठारा लोकांक हें तुमकां सांगून वयता. परतून एकदा जमलेल्याक सगळ्यांक देव बरें कर म्हणटा आनी फाल्यां सकाळीं आमी 8:30 जे काही सोंपलेले घरान तेंच्यान जी तुम्ही फ्री आसा सकाळीं 8:30 येवची अशी विनंती करता. हो वाठार करून मागीर आमी फुडें मागीर कोणीचो ते घरा कडेन तसो वाठार करतले पूण कोणीय आसतलो सकाळीं 8:30 आमच्या वांगडा हांगा भोंवपाक तर तुमी सगळ्यांनी येवचे जे कोणाक टायम मेळटा ते भशेन येवचे अशी विनंती करता. स्पेशली आमच्या महिला वर्गा कडेन आनी भुरग्यां कडेन करता सगळ्यां कडेन करता जे कोणाक 8:30 फ्री जावंक शकता तांकां येवचे अशी विनंती करता. आनी परतून एकदा भारतीय जनता पार्टीचा सिद्धार्थ बाप तुम आगे बढ़ो.